सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बापा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमचे वयर दाखयल्या त्या अपार काकोळते बसत बापा तुका आमी काळज सांगता हांव तुका अर्गां दिता वय बापा ससनासो राय तूं वय बापा तुज्या सारको दुसरो देव ना आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय वय बापा तूं सत्यवंत तूं बळवंत तूं धैर्यादीक तूं बलिश्ट तूं जावन आसाय सगळ्या चरित्रसो धनी तूं जावन आसाय बापा बापा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंकूय ना बापा पूण तुजी वळख बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर आज तुवें आमकां तुजी वळख करून दिल्या तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमच्या लागीं हरी एक दिसा हरी एक घडी बापा तूं आमच्या लागीं उलयताय त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बापा प्रत्येक तरेन तुका अर्गां दिता आयचो दीस वाडपणाच्या बाग आमकां सगळ्यांक तुवें फावो केलें हांगा आसल्या हरी एकल्यांक बापा पयनार वाटेर राखच्या खातीर आमकां हरी एकल्यांक आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी बद्रिती तुवें दिवन आमकां तुवें सुरक्षीत रावन हांगा राखूंक हांगा तुवें आपूण हाडल्या खातीर बापा तुका आमी काळजांत हांव अर्गां दिता वय बापा हांगा आमी आयल्या तुजें उतार आयकुच्या खातीर बापा तुजें उतार जिवीत जावन आसा त्या उतरांत जिवीत आसा बापा तुजें उतार जिवे आनी क्रियात्मक पाजल्ले दोन दरींचे तलवारी चड कातरूंक सकतात आसलें म्हणटा वय तें उतार धैर बोळ गटाय आमच्या आत्म्याक तें दिता देखून तेंच उतार ह्या वेळा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं आयकूंक येता आसतना वय बापा आमचें मोहन आनी आमचें काळीज तेच तुज्या उतरांत तूं व्हड बापा ह्या वेळा म्हाकाय तूं उलोवंक तेच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भर म्हाकाय तूं उलोवंक धैर्य दी बापा देखून ह्या वेळा तें सगळें आमी तुजें उतार आयकून येता आसतना चीत दिवन आयकूंक हांगा हरी एकल्यांक तेच तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं प्रेरीत कर म्हण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें तुमी सगळीं आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची पुता तूं कोणासो डळडा हांव जेजूसो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी रसना देवाची आमी मनशां सैबाची आमी रसना देवाची आमी मनशां सैबाची वर्णोक आमकां हाडला कृत्यां देवाची उजवाडान दवरला आसून जियोवची वर्णोक आमकां हाडला कृत्यां देवाची उजवाडान दवरला आसून जियोवची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी मोतयां जेजूची आमी धिरवीं सोम्याची आमी मोतयां जेजूची आमी मुरवीं सोम्याची मोगान आमकां भरला आमी ताच्या कोटमाची मुरपेन आमकां भरला आमी ताच्या राजाची मोगान आमकां भरला आमी ताच्या कोटमाची उरपेन आमकां भरला आमी ताच्या राजाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवाची कोणाची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं मोगाचे न्हू देवान आमचो मोग केला गिना और तो मोग केला न्ही मोग कसो केला मोग खंयच्याच आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान की वा देवान आमचो मोग केल्ल्यान देवान आमचो मोग केल्ल्यान आटापून आसा मोगाचे न्हू देखून आमी ताची भुरगीं जावन आसा देव ताच्या भुरग्यांचो कितें करता मोग करता ताच्या मोगान ताणें आमकां पोटलून धरला गिना देखून आज आमी आयकुया देवाची भुरगीं आमी कोण आमी कशें आमी देवाची भुरगीं जाता कोणाक सत मानलेले वरवीं कोणाक आमी आयकल्ल्या वरवीं कोणाक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं कोणाच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वरवीं आज हांव आनी तूं देवाची
भुरगीं जाता पळय देवान आमचो इतलो मोग केला न्ही केला की ना देवाचे उतार सांगता पळय देवान आमचो कितलो मोग केला म्हणून आमी वाचया आमी आयकलां तें जॉन चॅप्टर 3:16 जुवांचो शुभ वर्तमान आदे 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बागार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक पळया मोगाचें देवाचे उतार सांगता देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें कितें केलो ओपून दिलो आमकां कितें मेळच्याक संवसाराचो सस्नीक जिवीत मेळच्याक ताच्या पुताकच ताणें आमचे पासून तो दिला मोगाचें कितलो सगळ्या मनशाक असो ताणें मोग केला मोगाचें कित्याक देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार मोग जावन आसा मोगाचें ताच्या मोगांत पळया ताच्या मोगांत कसलेंच कपट पडना आमी म्हणटा न्ही तशें आगापे लाव न्ही आमी कितलो तिरस्कार केल्यार तो आमचो मोग करता की ना आमी ताका कितले पयस केल्यार तो आमच्या सांगत आसा की ना आमच्या सांगतच आसा मोगाचें त्या ताच्या मोगांत पक्षपात ना ताच्या मोगांत भेदभाव ना आसा गी देवाच्या मोगांत पक्षपात आसा गी भेदभाव आसा गी ना मोगाचें तो खोटो जावं दी तो बरो जावं दी तो पत्की जावं दी या तो भाग्यवंत जावं दी देव कितें करता मोग करता मोगाचें तो पत्की जाल्यार तो अपराधी जाल्यार तो कितें करता तो मोग करता मोगाचें आमचो मोग करता आमकां तो पयस करिना कित्याक म्हळ्यार तितलेंच न्ही ते कितें सांगता कितले पिळगे पर्यंत असो मोग बाळटा काय 1000 पिळगे पर्यंत असो मोग बाळटा म्हणटा पळय आमी वाचया देवाचें उतार निर्गमन आदे 30 आनी 4 वळू 6 तावन 7 पर्यंत आमी वाचया एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6 to 7 सर्वेस्पोर तांचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव सर्वेस्पोर कोण जावन आसा आमचो देव दयाळ आनी काकुळदार रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो पळया रागार जावं कितें काय आमचो देव सवकास मस्त स्लो आमचो देव रागार जावं आमी कितें समा उलटा आमकां तक्षणा थोडे फावटी राग उलयल्या कुडले कितें जाता रप्प राग येता कित्याक दोय सांगता न्ही आमी उलोवंक सवकास जाय रागार जावं की सवकास देखून हांगाय पळय देवच सवकास म्हळ्यार रागार जावं सवकास आनी खंयच्यान भरला तो मोगान आनी विश्वासान भरलोलो 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता 1000 पिळगे पर्यंत न्ही आपलो मोग तो सांबाळटा कित्याक ताचो मोग विश्वासी मोग मोगाचें न्ही विश्वासी मोग जावन येता पर्वत आपले स्थान सोडून वतात दोंगर हालोवंक लागतात पूण म्हजो विश्वासी मोग केदींच सांडचो ना तितलो विश्वासी मोग ताचो सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता पळय मोगाचें सुखी अपराध आनी पतकां बक्षिता कितें करता तो आमच्यो सुखी तो बक्षिता अपराध तो बक्षिता पतकां बक्षिता देखूनच पळय मोगाचें आमची पतकां तो द्वेशिता पूण पतक्यांचो कितें करता पतकी तो पतक्यांक पतकां तो द्वेशिता पतकां बक्षिता न्ही पतक्यांचो तो न्ही पतकां द्वेशिता वय पतकां तो पतक्यांचो मोग करता पतकां बक्षिता न्ही वय की न्ही वय मोगाचें देव कितें आमची पतकां दवरता गे देव राग ना देव आमचो रागार आमकां कितें करता ताणें आमकां बक्षाणें दिलां मोगाचें तो आमकां दया दाखयता ताची काकुळट तो आमकां दाखयता मोगाचें देखूनच पतकां द्वेशिता पतक्यांक बक्षिता मोगाचें आमचो देव तो जावन आसा देखून तस्सो जुवावो ताच्या पत्रांत सांगता पयल्या पत्रांत सांगता पळया बापान आमचेर इतलो मोग केला गे पळया ताणें कित्या खातीर आमचो बापान इतलो मोग केला म्हण पळया जुवांव आसता जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 1 आमी काडया जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 1 पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला पळया मोगाचें कितलो मोग बापान आमचेर वतला दराळ मापान वतला उदंड मापान वतला मोगाचें पूण ताणें कितें केलां आमकां कित्याक आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें आमकां फावो केला निजा की आमी देवाची भुरगीं पळया निजाय की आमी कोणाची भुरगीं
आमी देवाची भुरगीं मोगाचें आं संसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. पळया संवसार वळखना न्ही पूण कित्याक तो देवाकी वळखूंक ना मोगाचें पळया हो संवसार रचल्लो कोणें मनशाक रचल्लो कोणें मनशाक श्वास दिल्लो कोणें देवान न्ही मोगाचें देवान कशें रचलो मनशाक आपल्याच सारक्याचें आपल्याच स्वरुपाचें देवान रचलो मोगाचें पूण जाल्यारय मोगाचें तो मनीस देवाक विधेय जालो गी ना देवाक तो विधेय जावं ना मोगाचें देवाक तो अविधेय जावन चल्लो कशें जाल्लो तो देवाक तो अविधेय जावन चल्लो अविधेयपण देवाक मानता गी देवाक अविधेयपण मानवाना मोगाचें देखूनच साऊल रायाक आमी पळयता न्ही तो देवाक अविधेय जालो की विधेय जालो देवाक अविधेय जालो मोगाचें देखून अविधेयपण देवाक मानवाना देव म्हण साऊल देखून सामुएल कोणाक सांगता साऊलाक कितें म्हण सांगता यज्ञ आनी होम बली विधेयपण मानता तितलें देव यज्ञ आनी अविधेयपण मानता तितलें विधेयपण मानता तितलें देव यज्ञ आनी होम बली बांदता गी ना मोगाचें बलिदाना प्रास वर्तें विधेयपण म्हणटा देवाचें उतार देखूनच म्हणे तिरास्कार तो करता जर आमकांय मोगाचें आमी देवाक आमी देवाचीं भुरगीं आमी देवाक अविधेय जावन आमी चलता तर मोगाचें आमची बलिदानां देव मानवता गी ना आमची देवा आमचीय बलिदानां देव मानवाना मोगाचें आमची प्रथम फळां जावं दी आमची खाणीक जावं दी आमची दशमांश जावं दी जें कितें आमी देवाक दिता तें देव मानवाना कित्याक आमी जर तर अविधेय जावन आमी देवाक आमी चलता तर एका काळार आमी अविधेय जावन देवाक चल्ल्या गी ना एका काळार आमकां देवाची वळख नातली ज्ञानार्पणान आमी चल्ल्या मोगाचें देवाची वळख नातल्या वरवीं आमी कितें केलां अविधेय जावन आमी देवाक चल्ला देवाक आमी तिरास्कार केला देवाक आमी वळखूंक ना मोगाचें पूण आतां आमी विधेय भुरगीं गी अविधेय भुरगीं देवाक आमी वळखता मोगाचें कित्याक हांव सांगना देवाचें उतर सांगता पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 14 आमी काडया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 14 कितें सांगता विधेय भुरगीं तुमी आदी तुमच्या नेनारपणाच्या दिसांनी केल्ले परी तुमच्या वायट वडण्या प्रकार तुमी चला नाकात. पळया कितें आमी कोण भुरगीं खंय विधेय भुरगीं देखून आदी आमी केलां आदी आमी वायट केलां चुकोवन नेणारपणान आमी केलां देवाक वळखनासतना आमी जिवन आसता आशिल्ल्या मोगाचें पूण आतां देवाचें उतार कितें सांगता परत वास विधेय भुरगीं तुमी आनी आतां विधेय भुरगीं म्हणटा आमकां देव वळखला मोगाचें देखूनच आतां आमकां देव विधेय भुरगीं तुमी आदी तुमच्या नेनारपणाच्या दिसांनी केल्ले परी तुमच्या वायट वडण्या प्रकार तुमी चला नाकात. पळय आमच्या वायट वडण्या प्रकार चला नाकात म्हणून आज देवाचें उतार आमकां कितें करता आमकां सत्राय दिता मोगाचें आमकां कितें दिता सत्राय दिता देवाचें उतार म्हाका आनी तुका मोगाचें हें सत्राय दिवंकूच हांगा देव आमकां आपयता कित्याक देव आमचो मोग करता मोगाचें न्ही करता गी ना देव आमचो मोग करता पळय देखूनच एका अविधेयपणा वरवीं न्ही संवसारार कितें आयलें पाताक आयलें मोगाचें पाताक एंट्री जालें देखूनच देव न्ही सर्वेस्पर म्हणटा पृथ्वेचेर मनशाचें पाताक कितें जालें आनी कोटेपण सोडून गेलें तें पळयलो मोगाचें देव कितें करता पृथ्वेचेर मनशाचें पाताक सोडिल्लें कोटेपण सोडिल्लें देव वयर पळयता मोगाचें आनी पळोवन देव कितें करता हांवें कित्याक मनशाक रचलो म्हूण देव सुरसुरलो देवाचें काळीज कळवळ्ळें म्हणटा न्ही कळवळ्ळो म्हणटा देव देखूनच देव पळया देवाक कितें दिश्टीक पडलें खंय पृथ्वीर पळया संवसारार देवाच्या दिश्टीक कितें पडलें आमी पळया कितें म्हणटा देव उत्पत्तीक आमी या उत्पत्ती अध्याय 6 ओळ 11 तावन 13 आमी काडया जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 11 to 13 सगळो संसार देवाचे दृष्टीक खोटो म्हूण दिसलो. पळया मोगाचें सगळो संवसार देवाच्या दिश्टीक कसो दिसलो खंय खोटो म्हूण दिसलो. जुलूम तांतू बरोवन गेल्लो. पळया जुलूम तांतू बरोवन गेल्लें हिंसा अत्याचार हें सगळें तांतू वायट मोगाचें तांतू त्या संवसारांत बरोवन गेल्लें. देवान संसाराचेर दिश्ट घाली. पळया देवान संवसाराचेर दिश्ट घाली. तो खोटो आसलो. तो कसो बरो आसलो गे खोटो आसलो कित्याक संसाराच्या सर्व निवास्यांचे साल समकन खोटेपणान भरल्लें. पळया मोगाचें संवसारार कोण निवास कर नासलें त्या काळार सर्व निवास्यांचे साल समकण सालींत कितें आसलें सगळें खोटेपण भरून आसलें.
सर्वेस्परान नोयेक सांगलें आं संवसारा वयल्या सगळ्या मनशाकुळाचो अंत करूंक हांवें निर्धार घेतला. सर्वेस्परान नोयेक सांगले नोये एकलो मात्र मोगाचो प्रामाणीक जावन आसलो न्ही. नोये एकलो मात्र प्रामाणीक जावन आसलो. देवाच्या दोळ्या मुखार देवाच्या दिश्टी मुखार मोगाचो देवाक मानवून तो चल्लो, देवाक मानवून तो जियेलो. देखूनच सर्वेस्परान नोयेक सांगलें संवसारा वयल्या सगळ्या मनशाकुळाचो अंत करूंक हांवें निर्धार केला. पळय देवान कितें निर्धार केला? संवसारा वयल्या सगळ्या मनशा कुळाचो अंत करूंक देवान निर्धार केला म्हणटा निर्णय काण गेला. मनशा वरवीं संवसारांत जुलूम बरोवन गेला. हांव आतां तांचो आनी तांचे सवे सगळ्या संवसाराचो नाश करतलो. पळय मनशा वरवीं मोगाचें न्हू, कोणा वरवीं खंय? मनशा वरवीं संवसारांत जुलूम भरोवन गेला. देखूनच मोगाचें न्हू तो नाश केलो गिना संवसार त्या दिसासून न्ही. कसो नाश केलो? वय मोगाचें न्हू पाताळांत तावन उदकाच्यो झरी फुटोवन वयर आयल्यो. मळबाचीं दारां उक्तीं जालीं मोगाचें न्हू. शिरांदरीचो पावस पृथ्वीचेर पडलो. पळय पाताळाच्यो सकट झरी फुटोवन वयर आयलो खंय. आनी मळबाची दारां कितें केलीं देवान? पळय मळबाचें दार देवान उक्तें केलें कितें जायत? संवसार सगळो पाताळाच्यो झरी फुटोवन वयर आयल्या कितें जायत? सगळें वयता न्ही उदक, सकयल तावनी उदक मागीर कितें न्ही म्हणटा देवाचे उतार सगळी पृथ्वी मोगाचें न्हू. त्या वेळार त्या संवसार कितें जालो? मळबाचीं दारां उक्तीं जालीं. शिरांदरीचो पावस पृथ्वीचेर पडलो. 40 दीस आनी 40 राती न्ही आवरो उदकांत तो सगळो संवसार कितें केलो देवान? कितें केलो? देवान नाश केलो मोगाचें न्हू. पळया देवाक बरें दिसलें गे. देवाक निजायकी भक्ता गी खोटो मनीस नाश जाल्यार या नश्टो मनीस नाश जाल्यार देवाक बरें लागता गे ना मोगाचें न्हू. देवाक कित्याक देवानच रचल्लो तो मनीस. देवच नाश करूंक येता आसतना न्ही आमी निनिवेचें शहर पळयता न्ही. निनिवेच्या शहरांत कितें करतालो न्हू लोक? व्हडलें शहर तें कोटेपणांत बरो नासलो मोगाचें न्हू. जोब कितें सांगता? जोबाक तें धाडटा पूण जोबाक वचूंक सॉरी जॉनाक वचूंक तें मोन नासलें मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार जॉनाच्या मनांत कितें आसलें? तांणी बरें जावंक नजो, तांणी उसवाडाची वाट तांणी दवरूंक नजो, तांकां तारण मेळनजो, तांकां जिवीत मेळनजो म्हणून जॉना सर्वेस्पोर देव जॉनाक वेंचता. पूण जॉनाक वच म्हूण सांगता. जॉना येता गी ना. जॉनान तें वचत जाय आसलें तें निनेवे शाराक वचत जाय आसलें. पूण जॉनाच्या मनांत कितें आसता? तांणी बरें जावंक नजो. पूण देवाच्या मनांत कितें आसता? बरेंच आसता मोगाचें न्हू. देव केदाळे आमकां हर एकल्यांक बरें आसता. कितल्या त्या शहरांत खोटो मनीस नाश जावं नजो म्हण देवाची आशा. कित्याक देवानच ताच्या सारक्याचें ताच्याच हाताचें आमी सगळें काम जावन आसा गे ना. ताच्या हाताचें काम आमी जावन आसा मोगाचें न्हू. देखूनच देव आशेना. पळय आमी एजेकियेलांत ती वाचलां न्ही. एजेकियेलांत 18 चॅप्टर 23 अध्याय 18 ओळ 20 आनी 3 आमी काडया. तें कितें म्हणटा पळया खोट्या मनशा विशयी देव. एजेकियल चॅप्टर 18 वर्स 23 तें कितें सांगता पळया. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. पळया मोगाचें न्हू. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कितें संतोष भोगता गी. आमच्या मुखार पयलें आतां न्ही देवाक ओळखोवच्या पयलें आमच्या मुखार एकलो खोटो म्हळ्यार ताचें जिवीतच म्हळ्यार ताची जिनीस खोटेपणान तो बुडला जाल्यार ताका पळोवन आमी कितें म्हणटा? ताचो नाश कितें म्हणटा आमी पयलें आतां न्ही देवाक ओळखोवच्या पयलें न्ही. देवाक ओळखोवच्या पयलें ताची कृत्यां पळोवन, ताचीं कामां पळोवन, ताणें करचें अन्याय पळोवन, ताणें करचो मोस पळोवन कित्याक ह्या संवसारांत तो आसा म्हणून आमकां पयलें तशें भोगतालें. पूण आतां ना मोगाचें न्हू. कित्याक देव आमकां कितें म्हणटा? देवाचे उतर कितें सांगता? परत वास. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. पळय म्हाका कांय संतोष भोगता गी म्हूण तें कितें आसा? क्वेश्चन मार्क मोगाचें. देवाक संतोष भोगाना. देव खुशी पावना. देव तांचो संतुश्ट जायना, प्रसन्न जायना. मुखार उलयता तो सर्वेस्पो देव. ताणें आपले खोटेपण सांडून चियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्हय. पळया ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार देवा कितें जाता खंय? अदीक संतोष भोगता. तर आमचें तें जर तर खोटेपण आसा जाल्यार पळया म्हाका जर तर आमी एक निर्धार काण घेता तें खोटेपण सांडून हांव जियेता वय जिवंक प्रारंभ करता जाल्यार देव कितें पावता खंय? संतोष पावता खंय. सर्गार दुसरो खंयचोच संतोष ना खंय न्ही. संतोष सर्गार दुसरो खंयचोच देवदूत खंयच्यान संतोष पावता की सर्ग केदाळ संतोष पावता? एक पातकी मनीस पाताक वळखून देवा तें पाटी परतल्ल्या वेळार
त्या दाळा जावं सो सरकार संतोष दुसरो संतोष ना म्हणटा मोगाचेनो देखूनच हांगा देव त्यांचं सांगता देव कोट्या मनशाक ह्या नश्ट्या मनशाक कितें दिवंक आशेता आमी पळया इजाया अध्याय 50:5 ओळ 7 आमी काडया इजाया चॅप्टर 55 वर्स 7 कोट्या मनशांनी कितें करी जाय तो म्हणटा आमी कितें करी जाय काय खोटो मनीस आपली वाट सांडू पळया कोट्या मनशांनी आपली वाट सांडू तो खोटेपणान जियेता ताची कोटी वाट तो सांडू आणि नष्ट मनीस आपली चिंतना सोडू पळया नश्ट्या मनशांतय नश्टी चिंतना आसात कसली चिंतना आसात वायट चिंतना ताचे ते आसा देव बरो जाणा ताची चिंतना आसात ताची देखूनच पळया ताचे कसली चिंतना ताचे ते नश्ट्या मनशाची किर्तनगार म्हणटा किर्तन अध्याय 10 ओळ 4 आमी काडया साम 10 वर्स 4 कितें सांगता पळया नष्ट मनीस गर्वान म्हणटा नष्ट मनीस पळया खंयच्यान म्हणटा तो गर्वान म्हणटा ताचे थंय गर्व आसा देखून तो गर्वान म्हणटा देव क्यास्त लावचो ना देव क्यास्त लावचो ना देवच ना हेच ताचे सगळे चिंताप पळया मोगाचें चिंताप खंयचे काय ताचे देवच ना आनी देव क्यास्त लावचो ना हे कोणाचे चिंताप खंय नश्ट्या मनशाची चिंता मोगाचें पळया नश्ट्या मनशाच्या घराचेर अशें आसतना आशिर्वाद पडटा की शिराप पडटा पळया देवाचें उतार कितें सांगता पळया आमी वाचया म्हणयो अध्याय 3 ओळ 33 आमी काडया म्हणयो अध्याय 3 ओळ 30 आनी 3 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 33 नश्ट्यांच्या घराचेर सर्वेस परसो शिराप पडता नश्ट्यांच्या घराचेर कोणाचो शिराप पडटा सर्वेस परसो शिराप पडता म्हणटा उपरांत पूण नितीवंताच्या निवासाचेर तो आशिर्वाद घालता पळया आशिर्वाद कोणाचेर नितीवंताच्या नितीवंतांच्या पळया मोगाचेनो नितीवंतांच्या निवासाचेर आमी जर देवाच्या मुखार नितीन आमी जियेता अनितीन आमी अनित सांडून नितीन जियेता मोगाचेनो खंडीत देवाचे आशिर्वाद आमचेर आसा की ना खंडीत आशिर्वाद आसा कित्याक देव आमचो मोगान भरलेलो कृपेन भरलेलो वडल आमी वाचले न्ही परत आमी वाचया तो काकुळदार निर्गमन 34 वर्स 6 to 7 आमी परत आमी वाचया देव आमचो कोण जावन आसा म्हण पळया निर्गमन अध्याय 30 आनी 4 ओळ 7 पर्यंत सर्वेस्पोर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो उपरांत मुखार 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता सुखी अपराध आनी पदकां बक्षिता सुखी आनी अपराध आनी पदकां बक्षिता तरी तो शिक्षा लायनासतना रावना पळया सुखी आनी अपराध आनी आमचे पदकां तो बक्षिता पूण शिक्षा शिक्षा सगळ्यांक आसा मोगाचें न्हय शिक्षा सगळ्यांक आसा कित्याक देव आमकां शिक्षा दिता कित्याक देव ताच्या आमी सारक्या वाटेन येवच्या खातीर मोगाचें न्हय शिक्षा दिवन म्हाका आनी तुका नाश करच्या खातीर न्हय मोगाचें न्हय देव कित्याक म्हाका आनी तुका शिक्षा दिता आमी सारक्या वाटेन ताचे तें आमी परतोवच्या खातीर मोगाचें न्हय ताचे तें परतोवच्या खातीर कित्याक मोग करता तो आमचो देव मोग केल्ल्यांक देव शिक्षा दिता की ना मोग केल्ल्यांक शिक्षा दिता मोग केल्ल्यांक तो बेश्टयता मोग केल्ल्यांक तो तिदविता मोग केल्ल्यांक तो ताची वाट तो दाखयता आमी मोगाचें न्हय आमच्या भुरग्यांचो मोग करता की ना त्या आमी आमची भुरगीं सुकोवन पडलेल्या वेळार आमच्या भुरग्यांक आमी मार दिता की ना मार दिता मोगाचें न्हय देखून पाताक तो कितें करता बक्षिता अपराध बक्षिता आनी आमचे गुन्यांव सगळें तो बक्षिता पूण शिक्षा शिक्षा आमकां दिता मोगाचें नाका धाकल्याक आसा दावीद राया विशयी तसो आमी पळया दावीद रायन कितें केलें तो एक राय जावन आसलो मोगाचें न्हय इस्रायल असो तो राय जावन आसलो ताणें कितें केलें उरियाच्या बायलेक कितें केलें व्याभिचार केलो आनी पळया हे देवाक मानवा लेगी ना उरियाच्या बायले लागीं ताणें व्याभिचार केलो आनी उरिया की ताणें जिवीशी मारलें आनी हें देवाच्या दिश्टीन वायट दिसलें देवाक हें मानवालें ना मोगाचें न्हय देवाच्या दिश्टी मुखार ताणें वायट केलें देखूनच देव कितें करता नातान प्रवादी मुखांतर मोगाचें न्हय दाविदाचें पाताक दाखोवन दिता दाविदाक कळूंकच कळना हांवें पाताक केला म्हूण पळया
अंतस्करणाची कांतवणी ताका बघूंक ना हांवें पत्ता केला म्हूण देव ताका सांगता हें बरें न्ही तुवें केल्लें देखून ताका कळना देखून देव कितें करता नातान प्रवाद्याक ताका विंचता आनी दाविदा सरशीन तो धाडटा आनी नातान प्रवादी दाविदा सरशीन येता मोगाचें न्हू आनी तो म्हणटा दावीद तुवें कितें केलें कित्याक तुवें उरियाक जेविशी मारलें उरियाच्या बायलेक कित्याक तुवें तुजी पतीन कन्न घेतली तो सांगता मोगाचें न्हू नातान प्रभा दावीद कळना देखून तो सांगता कितें म्हूण सांगता तुज्या घराण्या वयली तालवार आनी केदींच सुखाची ना सुखची ना म्हणटा कित्याक तुवें अशें केलें देखून तुवें गुटान केलें कोणाकी कळीत नाटलेल्या बरी तुवें लिपोवन केलें कोणाकी कळीत नाटल्या बरी लिप्ती तुवें केलें कोणाकी कळीत नाटल्या बरी आमी न्ही मोगाचें न्हू कोणी नात म्हणून आमी कितें करता न्ही कितें करता आतां कोणी ना म्हूण चिंतल्यार कोण पळयता देव पळयता गे ना देव पळयता मोगाचें न्हू चारी बंदला आमी केले रे कांय ना वचून मोबायल पळोवन आमी बसले रे कोण पळयता देव पळयता मोगाचें न्हू आमी आमकां ती अंतस्करणाची कांतवणी आसूंक जाय केदाळे आमकां कोणाक अन्याय करता आमी भोगता जाल्यार आमी चिंता हांवें ताका कांय करूं ना म्हणून पूण आमकां ती अंतस्करणाची कांतवणी जाता मोगाचें देवाच्या भुरग्यांक ती जाता देवाच्या भुरग्यांक ती खंयी आमी सुकोवन पडलेल्या वेळार देवाच्या भुरग्यांक ती जाता मोगाचें न्हू देखूनच देव ताका सांगता तुवें अशें केलें तुज्या घराण्या वयली तालवार सुकोवन वचून तुवें गुटान लिप्ती सगळें केलें पूण हांव कितें करतलो हांव सगळ्या इस्रायल सगळ्या पुरचे मुखाल तुवें केल्लें तें उजवाडा करतलो म्हणटा इस्रायल कितें उजवाडांत तें दिसा उजवाडाक हांव करतलो म्हणटा निमाणें तशेंच जाता मोगाचें न्हू अब्सलोमाचो ताचो पूत न्ही ताचो पूत अब्सलोम ताच्या मुखांतर सगळें घडटा तो कितें करता सगळ्या इस्रायलाच्या परचे मुखार मोगाचें न्हू तो ताच्या बापय दावीद ताचो कोण अब्सलोमाचो बापय कोण दावीद मोगाचें न्हू ताच्या उपापोतीने सोवें पूतस कुद्दो न्हिदता मोगाचें न्हू पळया उक्त्या देवान सांगिल्लें तें घडटा मोगाचें न्हू पळया कसलें ताणें कितें सकट केलें ताणें वायट देखूनच देव ताका कितें म्हणटा देखून देव मोगाचें न्हू पूण जाल्यार ताचे देव पाताक बक्षिता गिना देव ताचें पाताक बक्षिता मोगाचें न्हू तेन्ना पळया दावीद कितें सांगता पळया आमी वाचया सामुएलाचें दुसऱ्या पुस्तकांत अध्याय 12 वळ 13 तावन 14 आमी काडया तेन्ना दावीद नातानाक कितें म्हणटा पळया 2 सामुएल चॅप्टर 12 वर्स 13 to 14 आमी काडया तेन्ना दाविदान नातानाक म्हळें हांवें सर्वेस्परा विरोध पाताक केलें पळया मोगाचें न्हू दावीद पाताक वळखलो दाविदाक एक देवान बरो एक गूण आसलो मोगाचें न्हू कितें करतालो तो देवा मुखार तो कालतो जातलो हांव पत्की म्हूण तो वळखतालो मोगाचें न्हू तो एक दाविदा थंय आसलो विशेश गूण तो एक बरो गूण कालतेपण मोगाचें न्हू देखूनच देव ताका ताच्या कालतेपणूच देव ताचें पळयता आपूण राय म्हूण तो गर्वान तो बरना आपूण राय म्हूण ताचें थंय हांकार म्हणलो ना गर्व म्हणलो ताचें थंय ना हांव राय म्हाका कितेंय करियेत म्हणून ताचें थंय तें चिंता पसून ना तो खालतो कितलो खालतो जाता म्हूण पळयल्यार पूण देखून देव म्हणटा न्ही तो म्हज्या माना सांगडो तो म्हाका मानवाला म्हणटा मोगाचें न्हू देखूनच हांगा कितें करता तो ताच्या पाताक तो वळखता देखून आमी मोगाचें न्हू केदाळ जर तर आमी सुकोवन पडटा तर मोगाचें न्हू आमी कितें करूंक आसा आमचे पाताक आमी वळखूंक आसा मोगाचें न्हू आमी वळखूंक आसा जो कोण आपली पातकां लिपयता ताका सूख बिलकूल मेळना आनी कोण तो उसारता आनी ती सांडता ताका कितें लाभता दया लाभता मोगाचें न्हू देखून आमी कितेंय लिपोवन दवरलां जाल्यार देवा मुखार आमी कितें करूंक आसा ताका लिपोवन दवरलां ताका बिलकूल सूख मेळना म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचलां म्हणून ह्या बुकांत पूण ती कोण उसारता देवा मुखार आनी ती कंप्लीट सांडूंक प्रयत्न करता ताका देव दया दाखोवंक कितें करता काय देव दया दाखोवंक खुशी व्हरता मोगाचें न्हू पळय हांगाय तशेंच तो कितें केलें ताणें हांवें सर्वेस्परा विरोध पाताक केलें नातानान दाविदाक म्हळें सर्वेस्परान तुजे पाताक बक्षिला पळया सर्वेस्परान तुजें पाताक बक्षिला तूं मुर्सो नाय पूण ह्या कर्तुबा वरवीं तुवें सर्वेस्पराची बेपारवा केल्या देखून तुका जल्मोचो आसा तो पूत मरतलो तुका जल्मोचो आसा तो पूत कितें जातलो तुका मरतलो म्हणटा मोगाचें न्हू पळया ताणें केल्ल्या पथकाक ताका सगळी शिक्षा देव ताका दिता मोगाचें न्हू पूण देव ताका कितें करता उपरांत देव ताचेर कितें करता मोगाचें न्हू दया दाखयता पळया तेंच म्हळ्यार हांवें देव आमचो कितलो दयाळायन भरलेलो न्ही दयाळायन भरलेलो काकुळतेन भरलेलो मोगान भरलेलो आनी खंयच्यान भरलेलो कुरपेन भरलेलो आनी खंयच्यान
जणवायान भरलेलो सोसणिकायन भरलेलो पळया मोगाचें देव आमचो कितलो वर्तो जावन आसा देखून आज मोगाचें त्या देवाक आमी कितें करूंक आसा आमी वळखून घेवचें म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचया द्वितीय नियम अध्याय 7 ओळ 9 आमी काडया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 द्वितीय नियम अध्याय 7 ओळ 9 आमी काडया तर सर्वेस्पोर तुजो देव कोरोसो देव म्हूण वळखून घे पळया मोगाचें देवाचें उतार आज आमकां सांगता हें सगळें पळयल्या उपरांत ते देवाचें उतार कितें सांगता आमी देवाचें उतार वाचता आसतना मोगाचें देवा विशयांत आमची कळीस जाता आसतना देवा विशयांत आमी जाणा जाता आसतना देवाचें उतार सांगता तर सर्वेस्पोर देव एकलोसो देव खरोसो देव म्हूण तुवें कितें करीचें वळखून घेजे पोरी आमी आयकलां न्ही आमी आमकां सस्नीक जिवीत कशें लाभता खऱ्या देवाक आमी वळखल्या वरवीं आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी वळखल्या वरवीं मोगाचें आमकां सासणीक जिवीत आमकां लाभता घेना लाभता मोगाचें तेच बरी मोगाचें खऱ्या देवाक आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाता ना घेना आमी देवाचीं भुरगीं जाता आमकां मुखार कळटलें आमी कशें देवाचीं भुरगीं जाता कोणाचेर विश्वास दवरलेले वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाता कोणाक वळखल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाता म्हणून आमकां मुखार आमकां कळटलें मोगाचें पळया आमी वळखता मोरयेची आमकां सांताची आमकां वळख आसा गी सांतिनीची आमकां वळख आसा मोरयेची आमकां वळख आसा मोरयेक आमी वळखता सांताक आमी वळखता सांतिनेक आमी वळखता पूण हांगा देवाचें उतार कितें सांगता कोणाक आमी वळखा जाय खंय पयलें सर्वेस्परा देवाक आमी वळखा जाय मोगाचें सर्वेस्परा जेन्ना देवाक आनी ताच्या पुताक वळखल्यार मात्र मोगाचें हांव आनी तूं देवाची भुरगीं जावंक भुरगीं जाता घेना देवाची आमी भुरगीं जाता मोगाचें पळया सर्वेस्पोर देव आकाशा लागीं उलयता खंय कोण वळखता कोण वळखना म्हणटा पळया देव सांगता आमी वाचया इसाया चॅप्टर 1 वर्स 2 to 4 आमी काडया इसाया अध्याय 1 ओळ 2 तावन 4 आमी वाचया आकाशा आयक पळया कितें म्हणटा देवाचें उतार आकाशा आयक तर आकाशा कितें आसात कान आसात पळया आकाशाक कान आसात आकाश पळया आकाश आमकां सांगना कोणाक सांगता आकाशाक सांगता आकाशा आयक पृथ्वी कान दी कित्याक सर्वेस्पोर उलयता तर पृथ्वी कितें आसा पृथ्वीक कान आसात आकाशाक कान आसा तर कोण उलयता खंय सर्वेस्पोर देव उलयता मोगाचें पूण हांवें पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात पळया मोगाचें पूण कोण उपराटल्यात खंय पूत म्हळ्यार देवाच्या परजे विशयांत देव हांगा उलयता मोगाचें कितें जाल्यात खंय देवान तांकां वाडयलें मोगाचें तांचें जतन घेतलें आमकां कळीत आसा न्ही इजिप्ता तावन इस्रायल खंय आडिल्ल्या वेळार कानान देशांत बसयल्ल्या गांवाक आडिल्ल्या वेळार मोगाचें देवान तांची कितली बरी जतन घेतली गिना कितलें बरें तांकां राखलें आनी सांबाळलें गिना तांकां उपाशी पडूंक दिलें गी ना मोगाचें देवाचें उतार सांगता न्ही तांची वस्त्रां सयत पिंजोंक नात तांचे पांय सयत सुजूंक नात मोगाचें आनी थंय कितें तांकां खाण दिलें मान्ना खाण दिलें मोगाचें कितलें गटायेचें खाण पूण जाल्यारय कितें म्हणटा म्हाका ती वळखली गी सर्वेस्पोर देव म्हणटा पूण म्हाका ती वळखूंक नात म्हणटा आज देव आमच्या लागीं उलयता मोगाचें आज आमकांय देव आमचेर कितली बरी आमची देव जतन घेता आमकांय आज देव सांबाळटा आनी राखता देवान आमकां आशिर्वादांनी भरला मोगाचें पूण जायते पटी आमी देवाक वळखता गी जायते पटी थोडे पटी देवाक आमी विसारता मोगाचें देव आमकां सवाल करता हें कोणाक हें देवाचें उतार आमकां मोगाचें कोणाक बरयलां हें देवाचें उतार म्हाका बरयलां आमकां हरी एकल्यांक बरयलां कित्याक देवाचें उतार सांगता न्ही रोमाकारांक बरयलां पण कोणाक बरयलां पळया रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 15 ओळ 4 कितें सांगता पळया रोमन्स चॅप्टर 15:4 कितें सांगता पवित्र पुस्तकांत बरोवन गेल्ल्यो संगती अळे पळय हांगा देवाचें उतार सांगता पवित्र पुस्तकांत सगळें बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन गेल्यात पळय मोगाचें आमकां शिकोवन दिवच्या खातीर बरोवन गेल्यात आमी पळय जाय आमी वासी जाय आमी नियाळ करी जाय आमी ध्यान करी जाय देखून ही शिकोवन आमकां मोगाचें म्हाका कोणाक म्हाका तुका हांगा आसल्या हरी एकल्यांक मोगाचें देखूनच मुखार वास तांणी दिल्ले सुस्निकय आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवोसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो पळया मोगाचें आमी बरवोस कितें धरच्या खातीर खंय
बरवोसो एक आमकां आसा मोगाचेनो पुनर्जिवंतपणाचो बरवोसो एक आमकां आसा सासनीक जिविताचो बरवोसो आमकां आसा बावनात असलो मुकुट बापान आमकां सर्गार तयार करून दवरला मोगाचेनो असलो बरवोसो आज आमकां आसूंक जाय मोगाचेनो पळया देवाचें उतर आमकां सांगता असलो बरवोसो आमकां आसा देखून हे देवाचें उतर आयकून मोगाचेनो हे म्हाका आनी तुका मोगाचेनो ही शिकोवन आमी आयकून देवान आमकां एक बरवोसो आसा यस बरवोशान कितें आमी वाट पळोवन आसा न्ही देखूनच आमी बरवोसन आसा देखूनच आमी निराशी जायना म्हणटा सांग पावलो आमी निराशी जायना आमी बरवोसन आसा म्हणटा तो सांग पावलो मुखार कितें वाचलें तुवें पाडो आपल्या धन्याक वळखता पळया मोगाचेनो पाडो आपल्या धन्याक वळखता गाडो आपल्या धन्याची खावान वळखता पळया गाडो आपल्या धन्याचे कितें वळखता खावान वळखता पळया या पाड्याक या पाडो या गाडो हाका तोंड येता गी तोंड येना पूण हाका बूद आसा गी हाका बूद आसा गी पळया जाल्यार पळया ते वळखता गी ना गाडो धन्याक वळखता म्हणटा पूण म्हजी परजा कितें येता गी पूण इस्रायल वळखना इस्रायल वळखना म्हणटा मोगाचेनो पूण आमकांय मोगाचेनो पूण देवाचें उतर कितें सांगता जर तर आमी देवाक वळखना जाल्यार मोगाचेनो देवाचें उतर कितें सांगता आमी पिशी खंय कोण आमी देवाक जर तर हांव आनी तूं हांगा आसतलीं आमी मोगाचेनो हांव या कोणी आमी हांगा देवाक खऱ्या देवाक आमी ताच्या पुताक आमी वळखना जाल्यार आमी पिशी खंय आमी बूद नातलेलीं खंय हांव सांगना देवाचें उतर सांगता आमी पळया जेरेमिया चॅप्टर 4 वर्स 22 जेरेमिया अध्याय 4 ओळ 22वी ओळ आमी काडया जेरेमिया चॅप्टर 4 वर्स 22 कितें सांगता म्हजी परजा पिशी कोण खंय म्हजी परजा पिशी म्हणटा आमी मोगाचेनो देवान विंचून काडलेली परजा वयगी न्ही देवान आमकां विंचला मोगाचेनो आमी विंचून काडलेली परजा एक रयाळ याजाक वर्ग आमी जावन आसा देखूनच आमी ताची परजा जावन आसा जर उतार आमकां हे लागू जाता कोणाक आमी म्हाका आमकां लागू जाता मोगाचेनो हे उतार आमी वळखना तर ती म्हाका वळखना बूद नातलेली भुरगीं ती पळया खंयची भुरगीं खंय तांकां बूद ना खंय बूद नातलेली भुरगीं तांकां समजोनी ना तांकां समजोणी ना वायट कशें करचें म्हूण ती जाणात वायट कशें करचें म्हूण कळीत आसा न्ही वायट कशें करचें म्हूण ती जाणात पूण बरें करूंक तांकां ती नेणात पयलें आमकां बरें पयलें देवाक वळखुचे पयलें आमकां वायट करूंक बरें कळीत आसलें न्ही खंय खंय वचून वचो खंय आमी येतलें हांव आमकां कळीत नासलें वायट खंयचें बरें खंयचें देखूनच न्ही देवाचें उतर आमकां बरें खंयचें वायट खंयचें सत खंयचें फोट खंयचें उजवाड खंयचो काळो खंयचो मरण खंयचें जिवीत खंयचें आशिर्वाद खंयचो शिराप खंयचें म्हूण सगळें आमकां कशें कळटा पवित्र पुस्तका मुखांतर आमकां हें सगळें आमी जाणा जाता मोगाचेनो आमी पवित्र पुस्तक देखूनच देव जेजू सांगता न्ही ती फटवून पडल्यांत न्ही कोणाची खंयची जणवाय ना पवित्र पुस्तकाची जणवाय ना पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना आमी फटवून पडल्या देखूनच हांगा ती वायट करूंक बरें जाणात पूण बरें ते करूंक ती नेनात पळया बरें करूंक ती नेणात सामा उलटा जाता मोगाचेनो पळया देखूनच आमकां कितें म्हणटा तसल्यांक पिशी म्हणटा देवाचें उतर आतां फाटी हाय पातकी राष्ट्रा पळया हाय पातकी राष्ट्रा खोटेपणांत बुडलेले परजे नश्टे पिळगे दुष्ट संतती पळया कसलें सकड नांव दिता पळया मोगाचेनो देवाक वळखा नासलेल्या वेळार धीव तांणी सर्वेस्पराक सांडला इस्रायलाच्या पवित्र देवाचो तिरस्कार केला ताचे तावन ती पयस सरल्यांत पळया ताचे तावन ती पयस सरल्यांत एका काळार आमी देवाचो तिरस्कार केल्लो आमी देवा तावन पयस आमी सरल्या आमी मेल्ल्या खंय खंयच्यान मेल्ल्या आमी पातकांत आमी खोटेपणांत मेल्ल्या म्हणटा देवाचें उतर सांग पावलो सांगता पळया एफेस घरांक बरोवन अध्याय 2 ओळ 1 आमी काडया एफेशियन चॅप्टर 2 वर्स 1 तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात कशें मेल्ल्या आमच्या अपराधा वरवीं आनी आमच्या पथका वरवीं आमी मेल्ल्या ते जाल्यार पळया कितें जाता तांतूच पथका वरवीं मेल्ल्या आमकां ताणें कितें पळया ताणें कितें केलें तांतूच 4 तावन 5 आमी वाचया एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 4 to 5 पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान पळया पथका वरवीं मेल्ल्या आमकां आमच्या अपराधा वरवीं मेल्ल्या आमकां अपार काकुळतीन भरलेल्या कोणा तें अपार काकुळत आसा देवा ते मोगाचें अपार काकुळतीन भरलेल्या आमकां
पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आपण काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणे केल्ल्या अदीक मोगा पासो तो पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्तासुवें पुनर्जीवन केली. देवाचे दयेन तुमकां सोडवून मेळ्ळी. पळया मोगाच्यान कोणाच्या दयेन आमकां सोडवण मेळ्ळी. मागीर अदीक मोगा पासून कोणा पासून तूं क्रिस्तासुवें पुनर्जीवन जाल्ल्या आमकां. पळया मोगाच्यान ताणें आमकां कितें केली काय दया ताणें आमकां कितें केली आमकां सोडवण मेळ्ळी म्हणटा मोगाच्यान. देखून आमचो देव दयाळायान भरलेलो सोस्निकायान भरलेलो मोगान भरलेलो. देखून देवाचे उतार सांगता तो आमकां मुकुट लायता काय मोगासो आनी खंयचो मुकुट आमकां लायता काय तो आमकां मुकुट लायता काकुळतीचो मुकुट आमकां ते लायता काय म्हणटा. पळया मोगाच्यान पूण आतां पळया कितलो वर्तो ताचो मोग जावन आसा. ताची काकुळट कोणा मरिपात आमकां लाभल्या. आतां तांतूच आमी पळया 7 ते 9 वळवास ताची काकुळट कोणा मरिफात दाखयल्या म्हूण पळया. क्रिस्त जेजू मरिफात आमकां दाखयलेले काकुळती वरवीं आपले कुरपेचें दायज केदे वर्ते म्हूण फुडल्या सर्व युगांनी कळीत कसो ताणें केल्ल्या ह्या योजनाचो शेवट. पळया मोगाच्यान क्रिस्ता जेजू मरिफात आमकां दाखयलेले काकुळती वरवीं मोगाच्यान कुरपेचें दायज केदे वर्ते म्हणून. पळया कुरपा कोणा मुखांत आयिल्ली. धर्मशास्त्र मयचे मुखांत देवान आमकां दिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू मुखांत रायिल्ले. पळया मोगाच्यान कुरपेचे दायज केदें ओडलें म्हूण फुडल्या युगांनी ताणें आमकां कळीत केलां. मुखार 8वी वळ ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवून लाभला जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें. कोणाच्या दयेन जाल्लें आमकां सोडवून लाभला जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें. ते देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणे जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाई उलोवंक नजो. पळया ह्या विशयांत आमी कोणीय बडाई उलोवंक नजो मोगाच्यान. आमी वावट काडल्या आमी कश्ट काडल्यात न्ही. आमी त्याग केला आमी सॅक्रिफायस केला आमी बरीं कामां केल्यात आमी दान धर्म केल्यात आनी दान धर्म केला. अशें केल्ल्या वरवीं देवान म्हाका दया दाखयली म्हण ना. हे कोणाचे धर्मार्थ देवाचें देणें जावन आसा मोगाच्यान. ही सोडवण आमकां लाभल्या जाल्यार देवाच्या दये वरवीं ही आमकां सोडवण लाभल्या मोगाच्यान. देखून ही दया कोणा मुखांत दाखयली देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत दाखयल्या मोगाच्यान. पळया सगळें केलां जाल्यार देवान कोणा मुखांत जेजू क्रिस्ता मुखांत सगळें जालां जाल्यार कोणा मुखांत जेजू क्रिस्ता मुखांत. पळया मोगाच्यान आमकां हें सासणीक जिवीत आज लाभलां जाल्यार देवान कोणा मुखांत आमकां हें लाभयलां जेजू ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत. वय गे न्ही आज आमकां पवित्र आत्मो देवान आमचेर उदंड मापान वतला दराळ मापान वतला. वर्त्या मापान तो देवाचो पवित्र आत्मो आज आमचे ते वतला जाल्यार कोणा मुखांत वतला. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत. ताची कृपा ताणें आमकां कोणा मुखांत दाखयल्या जेजू क्रिस्ता मुखांत. ताची देणी आमकां कोणा मुखांत वतल्यात जेजू क्रिस्ता मुखांत वतल्यात मोगाच्यान. ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरलां कोणा मुखांत व्हडल्यान सांगा जेजू क्रिस्ता मुखांत मोगाच्यान. ही सोडवण ताणें आमकां लाभयला जाल्यार कोणा मुखांत पळया सगळें कोणा मुखांत जेजू क्रिस्ता मुखांत. देखून देवाचें उतार सांगताने आमकां सोडवण दिवंक सक्त आसलें दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान खंयच्याय मनशाक दिलां गे. खंयच्याय मनशाक देवान दिवना मोगाच्यान. फकत कोणाच्या नांवान सोडवण जेजूच्या नांवान. देखून आमकां स्पश्ट सांगता देवाचें उतार देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ कोण एकलोच मोगाचें एकलोच जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. तेच परी मोगाच्यान आज आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां जाल्यार मोगाच्यान कोणा मुखांत आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां. कोणाक वळखल्या वरवीं मोगाच्यान आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां. जेजू क्रिस्ताक वळखुचें म्हळ्यार कितें. आतां पळया जेजू मोरयेचो पूत म्हळ्यार पूत म्हूण जेजू मोरयेचो पूत म्हूण आमी वळखता जाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं गी न्हय. जेजू जुजेचो पूत म्हणून आमी वळखता जाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं जाता गी ना मोगाच्यान. कित्याक म्हळ्यार जेजूक तुमी कशें आमी वळखता कशें आमी देवाचीं भुरगीं जाता. पळय देवाचें उतार कितें सांगता पळया. जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 1 आमी काडया. 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 कितें सांगता. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. पळया केदाळ आमी देवाचो भुरगो जाता. हांव आनी तूं केदाळ आमी देवाचो भुरगो जाता भुरगीं जाता. जेजूक क्रिस्त म्हणून आमी
वळख काडल्या वरवीं देखून आमी हर एक त्या पेद्रू बरी साक्ष दिवंक जाय. पेद्रून कितें म्हणलें? जेजू तशें जाल्यार विचारताले तुमी म्हाका कोण म्हूण आपयतात? त्या वेळार कितें म्हणटा? तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत मोगाचनो. तोच सोमी म्हूण आमी वळखूंक आसा, तोच क्रिस्त म्हूण आमी वळखूंक आसा, सोडवंदार जेजू म्हूण आमी तुवें वळखूंक आसा मोगाचनो. जर तर आमी वळखना मोगाचनो आमी कितें जाता? कोण खंय जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनासलेलो कोण? कोण तो? फटकिरो. कोण? फटकिरो. आमी मोगाचनो देवाक जेजूक क्रिस्त म्हूण आमी वळखना तो आमी कोण? फटकिरे जाता. आमी फटकिरो म्हणटा देवाचे उतार. आमी वाचया पळया जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 22वी ओळ आमी काडया. जॉन 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 22. फटकिरो म्हळ्यार कोण? पळया फटकिरो म्हळ्यार कोण? आज आमकां फटकिरो म्हळ्यार एक दुबाव आसूंक पुरो, एक सवाल शेवदा पुरो आसूंक पुरो. कोण आबा फटकिरो? कोण फटी मारलो फटकिरो? कोण फटकिरो? फटकिरो फटकिरो म्हणटा. पूण देवाच्या उतरा प्रकार फटकिरो कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलो फटकिरो. कळ्ळें गी? जेजूक क्रिस्त म्हणून कोण वळखना, क्रिस्त म्हणून वळखनातलो तूं फटकिरो खंय म्हणटा देवाचे उतार. तितलेंच न्ही मुखार. तसो तो क्रिस्त विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो. पळया मोगाचनो तसो तो क्रिस्ता विरोधी. आमी मोगाचनो जेजूक कोण क्रिस्ता विरोधी दुसरो कोणीय न्ही. दुसरो विरोध क्रिस्ता विरोधी दुसरो कोणीय न्ही. हांगा देवाचे उतार कितें सांगता? क्रिस्ताक वळखनातलो आमी आमी वळखना जाल्यार क्रिस्ता विरोधी. क्रिस्ताचे विरोध आसा म्हूण जालें मोगाचनो. कोणाक आमी एक्सेप्ट करना, स्विकार आमी जेजूक करना. तर पळया देवाचे उतार सांगता तो फटकिरो म्हणटा मोगाचनो. तर पळया आतां जुवांचो शुभ वर्तमान कितें सांगता पळया. आमी भुरगीं जावचें हक्क कशें आमकां देवान आमकां दिला म्हणून. जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 वळो 12 ते 13 आमी काडया. जुवांचो अध्याय चॅप्टर 1 वर्स 12 to 13. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. पण सगळ्यांक कितें दिलें गी? ना, आपणाचेर स्विकार केल्ल्या कोणाक देवान जे स्विकार केला तांकां स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक आपणाची भुरगीं जावचे हक्क दिलें. ती जल्मली न्हय रक्तामासा वरवीं. पळया ती जल्मल्ली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं. पळया न्हय कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं. न्हय मनशाचे कुशे वरवीं बागार देवा वरवीं. पळया मोगाचनो बागार कशें खंय देवा वरवीं मोगाचनो. पळया म्हळ्यार कोण जेजूक क्रिस्त म्हणून तो वळखता मोगाचनो. पळया देवा तावन तो एक नवें आत्मीक जिवीत स्विकार करता मोगाचनो. देवा वरवीं म्हणटा न्ही देवाचे उतार. तशें म्हळ्यार आमकां जेजूक कोण क्रिस्त म्हणून वळखता तो देवा वरवीं एक नवें आत्मीक जिवीत सुरू करता मोगाचनो. कित्याक ताचें तें कितें जाता? तो आत्म्या प्रमाणे जियोंक आरंभ करता, आत्म्या प्रमाणे जियोंक तो सुरू करता. देवाचे उतार सांगता न्ही आमकां आमी कशें जियेचें खंय? आत्म्या प्रमाणे चला न्ही, रक्तामासा प्रमाणे न्हय. कित्याक ते दोनी कितें जावन आसा खंय? एकामेका आत्मीक आदर्श आनी रक्तामास कितें जावन आसा? विरोध खंय. देखून ते एकामेका विरोध जाल्ल्या वरवीं आमी जायते फावटी आमी करूंक आमी आशेता पूण आमच्यान तें करूंक जायना, सोडिना. आमी थंय देवाचे उतार आयकूंक ह्या म्हणटा आसतना रक्तामास कितें सांगता? थंय नाका, आतां फंक्शन आसा थंय या, इथं इल्लें न्हिद्या विगी उठया म्हळ्यार आनी इल्लें न्हिद्या. कितें म्हणटा? विगी उठ म्हणटा आत्मो. पूण रक्तमास कितें करता? इल्लेशें न्हिद्या, इल्लेशें न्हिद्या, मागीर इल्लेशें वेळान या, इल्लें म्हणून मागीर फाल्यां या, फाल्यां येता गे, फाल्यां मागीर येवंकूच येना न्ही. तशें जाता म्हाका ते दोनी एकामेको विरोध जाल्ले नंतर आमकां करूंक जाय, मागण्याक येवंक जाय, मागण्याक वचूंक जाय, देवाचें उतार आमकां आयकूंक जाय. पूण आतां नाका, इल्लेशें वेळ आमी थंय वचून या, थंय आज फंक्शन आसा न्ही, मागण्याक दाळे आसा न्ही. पळया तशें देखून तूं आमकां कितें एकामेका ते विरोध ते जावन आसात मोगाचें. देखून आमचो आत्मो केदाळे आशेवंत आसा. आमच्या आत्म्याक कितें जाय? देवाचें आत्मीक काण जाय मोगाचें. पुश्टी आमचो आत्मो जाय जाल्यार आमच्या कुडीक घटाय जाय जाल्यार सगळें काण आमी खाता. पूण जायते फावटी आमचो आत्मो नित्राण जाता, जायते फावटी आमचो आत्मो अस्कत जाता. कित्याक जाय जाल्लें खाण ताका मेळना. पूण पळया मोगाचें हांगा आतां कितें कितें खंयचें खाण मेळटा? आत्म्याचें खाण मोगाचें. हें देवाचें उतार कित्याक खंयचें खाण? आमच्या आत्म्याक तारण दिवचें खाण हें जावन आसा मोगाचें. देखूनच आतां तुवें खंय वाचलें? ती जल्मली न्हय रक्तामासा वरवीं. ती जल्मल्ली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं
वा मनशाचे कुशे वरवीं आ बगार देवा वरवीं बघार देवा वरवीं मोगाचेनो देखूनच आमचे थंय मोगाचेनो एक नवें आत्मीक जिवीत सुरू जाता केन्ना आमी देवा क्रिस्त म्हूण वळखता तर मोगाचेनो पळया आनी तातूंच आमी एक आमी कितें वाचलें परत वाच जॉन 12 परत वाच जॉन 1:12 पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें पळया आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक आनी आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरल्यांक देवाची भुरगीं कोणाच्या नांवाचेर जेजूच्या नांवाचेर मोगाचें देखून एकच नांव तें मोगाचें न्हू सक्कट त्या नांवांत कितें सक्कट आटापून आसा देवसार सयत ताका भियान तरतरतात मोगाचें न्हू देवसार सयत भियान कामतात काल जातात त्या नांवांत कितें सक्कट आसा न्ही पिडा सयत गोंड जाता पळया त्या नांवांत कितें आटापून लागला पेद्रू सांगलें न्ही म्हज्या लागीं भांगर ना म्हज्या लागीं रुपें ना म्हज्या लागीं जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दिता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल त्या नांवाचेर हांवें आनी तुवें विश्वास दवरिचें मोगाचें कित्याक तें नांव जिवंत आसा मोगाचें जेजू जिवंत आसा गे ना जेजू जिवंत आसा जेजू जिवंत आसल्यार ताचें नांवूय जिवंत आसा गे ना जिवंत नांव एकच एक नांव मोगाचें तें नांव आमी केदाळ आमच्या ओंठान तोंडान हाडटा तर मोगाचें खंडीत आमी कितें देवाची भुरगीं मोगाचें न्हू आनी देवाच्या उतरा प्रकार जियेता हांव देवाच्या उतरा प्रकार आमी चलता देवाचे उतर आमी पाळटा तर मोगाचें न्हू देव कितें करता आमकां ताची भुरगीं म्हूण लेखता मोगाचें न्हू जायती वळखालीं गी मोगाचें न्हू त्या वेळा जेजूक वळखनो जेजूक स्विकार केलें गी ना तो उजवाड मोगाचें न्हू तो कोरो उजवाड जावन ह्या संवसाराक तो आयिल्लो मोगाचें न्हू न्ही जाल्यार ताका संवसार वळखलो गी संवसार ताका वळखलो ना म्हणटा देवाचें उतार पळया आमी वाचया जुआंव अध्याय 1 ओळ 4 तावन 5 आमी काडया जुआंवचो अध्याय 1 ओळ 4 तावन आमी 5 रसले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो पळया खंयच्या रसल्यान हर एका वस्तून कोणा तावन जीव जोडलो खंय जेजू तावन जीव सोडलो मोगाचें न्हू आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो पळया तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना पळया ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुआंव हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मरिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो उजवाडा विशांत म्हूण तो उजवाड न्ही तो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो उजवाड तो न्हय आसलो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो म्हणटा जायते पटी आमी कितें करता कोणीय सेवकाक आसल्यार घट्ट कोणाक धरता सेवकाक कशें आमी धरता मोगाचें देवाचे उतार ओडलो सेवक जाल्यार ताच्या फाटल्यानच तेच्या मागीर तसो देव म्हणून ना कित्याक तो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक आयिल्लो म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखून तांकां कळीत नासलें वो सुक्रिस्त गाय म्हणून त्या वेळार त्या काळार जुआंव कुत्तने ना तो जिविताची वाट दाखोवंक आयिल्लो तो जिवीत न्हय आसलो तो उजवाडाची वाट दाखोवंक आयिल्लो पूण तो उजवाड तो न्हय आसलो मोगाचें न्हू देखूनच ताका आवाज तो आपल्या उजवाड तो न्हय आसलो उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो हर एक मनशाक उजवाडा येतलो कोरो उजवाड संवसार येवचो आसलो संवसार येवचो आसलो कोरो उजवाड तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मरिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना पळया ताचेच मरिफात जाल्लो संवसार ताका वळखलो गी देवाचे उतार सांगता ताका वळखलो ना म्हणटा तो आपणा मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना पळया ताचेच परजेन ताका घेतलो ना मोगाचें पूण आमी घेतला गी मोगाचें आमी आमच्या सोम्याक आमी घेतला आमी ताका स्विकार केला आमी ताका वळखता गे ना आमी ताका वळखता ताच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरता न्ही दवरता गे ना खंडीत मोगाचें ताच्या वळखता ताका स्विकार केला आनी ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरता तो आमी देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें पळया आनी केदाळ आमी देवाची भुरगीं जाता सांग पावलो सांगता न्ही रोमाघरां बरोवन अध्याय 8 ओळ 14 तावन 17 पर्यंत आमी काडया रोमन चॅप्टर 8 वर्स 14 to 17 जांकां देवाचो आत्मो सोडून व्हरता ती देवाची भुरगीं पळया मोगाचें जांकां सगळ्यांक सांगू ना न्ही सगळ्यांक सांगलां गे जांकां म्हळ्यार कोणाक देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती कोण देवाची भुरगीं कोणाक देवाचो आत्मो सोलून व्हरिना खोटो आत्मो सोलून व्हरता ती कोण सैतानाची
पिळगी मोगाच्यो न्हू कित्याक देवाचो आत्मो चलोवन ओडटल्या भुरग्यांक ते कितें आसा बरेंच ते करतात गी ना बरें करतात कोणाक फसयतात गी कोणाक लुटतात गी कोणाक दुखयतात गी या कोणाक अन्याय करतात गी कित्याक कोणाचो आत्मो तांचे तें आसा देवाचो आत्मो आमचे तें आसा मोगाचें न्हू देवाची आत्म्याचे फळां कित्याक दिसून येता मोग संतोश समाधान सोंसणीकाय बरेंपण भोळेपण हें आसल्यार आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू आमकां अन्याय करता गे आमी ना मोगाचें न्हू कित्याक ही आत्मा कोणाची फळां ही पवित्र आत्म्याची फळां मोगाचें न्हू पूण पळया खोटो आत्मो आमचे तर आसा जाल्यार आमी कितें करता राग मुसोर हेरांक अन्याय करचें नागोवचें पोसोवचें सगळें न्ही हें आमकां येता मोगाचें न्हू देखून दोनूच पक्ष आसची एक देवाची पक्ष आनी एक सैतानाची पक्ष मोगाचें न्हू देखूनच न्ही आमी कायना विशयांत आमी आयकलां कायन आनी आबेल न्ही कितें केलें कायनान आबेलाक जिवीचीच मारून सोडलो मोगाचें न्हू कितें रागार जालो तो काणीक भेटयली न्ही दोगूय जाणांनी काणीक भेटयली कोणें आबेलानी काणीक भेटयली कायनानी काणीक भेटयली पूण कोण रागार जालो कायन रागार रागार जालो मोगाचें न्हू निजाय की रागार कोण जाय जालो देव रागार जाय आसलो कोणाक भेटयल्ली काणी देवाक भेटयल्ली देव रागार जावना कोण रागार जालो कायन रागार जालो कितें ताचे दिसता राग खंयचे पवित्र आत्म्याचें फळ गी रक्तामासाचें फळ रक्तामासात हांव फळ येयलें रागार जालो मोगाचें न्हू देखूनच कितें जाता आमकां देवाचे उतार सांगता मोगाचें न्हू आमी कोणा बरी जावन जो देवाचे उतार सांगता पळया आमी वाचया जुआंवचें पयलें पत्र अध्याय 3:12 1 John chapter 3 verse 12 आमी कायना बरी जायनाये तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो आपल्या भावाकच ताणें जिविशी मारलो कित्या पासत ताणें भावाक जिविशी मारलो ताची कृत्या कोटी आनी ताच्या भावाची नीती वोन जाल्ली देखून पळया मोगाचें ताची कृत्यां कोटी देखून न्ही देखून ताणें जिविशी मारलो म्हणटा मोगाचें देखूनच देवाचे उतार सांगता न्ही जो कोण आपल्या भावाचो द्वेश करता तो कोण खंय तो अरियकलो कुनिगार सई म्हणटा मोगाचें देवाचे उतार पळया खंयच्याक कुनिगार म्हणटा आमी पळया सस्नीक जिवीत कुनिगारांत सस्नीक जिवीत आसा गी कुनिगारांत सस्नीक जिवीत ना मोगाचें पूण आमी कोण जावन आसा पळया देवाचे उतार कितें सांगता आमी वाचया आमी कोणाच्या पक्षीची कोणाच्या घराण्याची जुआंवचें पयलें पत्र अध्याय 4:4 तावन आमी वाचया 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कापटी प्रवाद्यांचे जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक पळया मोगाचें आमच्या सोवे आसा तो आत्मो संवसारा सोवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक आत्मो जावन आसा देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार आत्मो देखूनच सामारियाच्या स्त्रियेक जेजून कितें म्हणलें देव आत्मो आराधन करतेल्यांनी सतान आनी आत्म्यान आराधन करी जे सोमी म्हळ्यार कोण सोमी म्हळ्यार आत्मो जावन आसा देखून देवाचे सांगता न्ही सोम्यान कितें म्हणलें देवाचे उतार सोम्याचो आत्मो देवाचे उतार करता सोमी म्हळ्यार आत्मो जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा म्हणटा सोमी म्हळ्यार आत्मो देव म्हळ्यार आत्मो जावन आसा तोच आत्मो देखून पावलो रोमाघरांत बरोवन सांगता न्ही जर देव म्हज्या पक्षेक आसा म्हजे विरोध जुस्तलो कोण आसा ते सबरी देवाचो आत्मो मोगाचें म्हजें तें तुजें तें आमचें तें आसा जाल्यार देव आमचें तें आसा जाल्यार आमच्या विरोध जुस्तलो कोणी आसा गी आमच्या विरोध जुस्तलो कोणी ना मोगाचें न्हू देखून आतां पाटी तातूंच आतां कितें म्हणटा पळया आमी देवाची भुरगीं उपरांत आमी कितें जाता हांव खंय रोमन्स 8:15 पाटी कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरीत जिवानाक तुमकां व्हरून पावयना पळया मोगाचें आमकां आतां मेळ्ळो तो आत्मो आमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियां बरीत जिवनाक व्हरून पावयना मोगाचें कित्याक आमी गुलामपणांत जियेतले गे ना गुलामपण पळया मोगाचें आमी गुलामपणांत आसा गे गुलामपणांत जियेतल्यांक आमकां कोणें सुटका दिल्या जेजून सुटका दिली गी ना न्ही रक्त आमी मनीस कोण रक्तामास न्ही रक्तामास साईबाचे आमचे रक्तामास जावन आसा जेजूय कोण जेजूय मनशा साईबाचो जावन आसलो मोगाचें रक्तामासाच्या अपेक्षेचें फळ कितें रक्तामासाच्या अपेक्षेचें फळ मरण जावन आसा मोगाचें मरणाचेर कोण पदवी चलयतलो मरणाचेर कोण पदवी चलयतलो
सैतान पदवी चलयतलो मोगाचें मरणाचेर सैतान पदवी चलयतलो मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक कोणें चलवेलो जेजून चलवयलो मोगाचें मरणाचेर तो पदवी चलो नासलो मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक कोणें चलवयलो जेजून चलवयलो मोगाचें देखून आमकां आतां मरणाच्या भिरांतीन जियेतल्यांक मोगाचें गुलामपणांत जियेतल्यांक आमकां मागीर जेजून सुटका दिली गी ना आमकां आतां सुटका दिल्या गी ना मरणाची भिरांत आमकां आसा गी ना मोगाचें सतान नितीन जर आमी जियेता तर आमी मरणाक भियेजय म्हूण ना मोगाचें जेजून आमकां सुटका दिल्या मोगाचें पळया सांग पावलो तेंच सांगता हेब्रेवांक बरोवन पळया हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत आदे 2:14-15 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 2:14-15 आनी आतां भुरगीं रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसता पळया आतां आमी रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणांत ताणें पाडाव केलो आपल्या मरणांत ताणें पाडाव केलो चलवयलो अशे मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणी बोर गुलामपणांत जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली ताणें कितें केलें की ताणें सुटका जोडून दिली म्हणटा पळया परत आमी ती सुवळ वाचया अशें मरणाचें आनी आतां भुरगीं रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसता रक्तमासाची सैंबाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणांत ताणें पाडाव केलो अशे मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणी बोर गुलामपणांत जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली पळया ताणें आमकां कितें जोडून दिली सुटका ताणें आमकां जोडून दिली मग अशें मरणाच्या भिरांतीन जियेतल्यांक आमकां कितें आतां आमकां सुटका दिल्या मोगाचें तो आमकां भिरांतीन आतां आमकां व्हरून तो पावयना म्हणटा बागार कितें करता काय आतां पाटी परत 8:15 वाच परत पाटी कितें करता मुखार वाच कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबुरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना बागार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशे करता पळया मोगाचें आमकां मेळ्ळलो आत्मो कितें करता आमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान कोणाक अब्बा बापा म्हण तो आमकां उलो मारिशें करता पळया मोगाचें बाप खंय आसा बाप सरकार आसा पळया मोगाचें जेजू गेत्सेमनी मळ्यांत मागणें करून आसलो मोगाचें ताचें काळीज कंतिश्ट जाल्लें दुखांत भरिल्लें पळया त्या दाळा तो म्हणटा जेजू म्हाका आपणाक हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणटा त्या दाळा पळया जेजू बापाले कितें मागता पळया आमी वाचया मार्क 14:36 आमी काडया मार्काचो शुभ वर्तमान आदे 14:36 आमी काडया मार्क चॅप्टर 14:36 तो म्हणालो आब्बा बापा सर्व संगती करूंक तुका साध्य आसा हब्बा कितें म्हणटा जेजू हब्बा बापा पळय जेजू सयत कितें म्हणटा हब्बा बापा म्हणून उलयता सर संगती करूंक तुका साध्य आसा मोगाचें तस पुताचो आत्मो आज बापान आमकां दिला पळय तस पुताचो आत्मो आमकां कितें करून आपयता काय पळय उलो मारता काय तातूंत आमी वाचया गलातकारांक बरोवन आमी काडया गलेशियन चॅप्टर 4:6-7 आमी काडया गलातकारांक बरयल्या पत्रांत आदे 4:6-7 आमी काडया आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो देवान आपल्या पुताचो आत्मो खंय धाडला काय आमच्या अंतस्करणांत धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता आमकां अब्बा बापा म्हूण कितें करता तो व्हडल्यान उलो करता तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय बगार पूत पळया मोगाचें ह्या फुडो तूं गुलाम न्हय गुलाम कोण गुलाम जेजू सांगता न्ही गुलाम कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्हय पूत शाश्वत सांदो देखून पूत आमकां सुटका दीस जाल्यार खरी सुटका आमकां मेळटली म्हणटा जेजू देखून अशें मोगाचें बापाचो आत्मो आमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान अब्बा बापा म्हणून तो उलो मारिशें करता आनी कितें करता देवाचो आत्मो मुखार 16वी ओळ वाच देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता पळया देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्याक कितें करता काय आमी देवाची भुरगीं म्हणून रुजवात दिता म्हळ्यार
साक्ष दिता देवाचो आत्मो मोगाचेनो आमच्या आत्म्याक आमी देवाची भुरगीं म्हणून साक्ष दिता सगळ्यांक की न्ही कोणाक दिता कोण देवाक विश्वासी रावल्यात कोण विश्वासी कोण ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतात कोण ताका सत मानतात कोण ताका पातयतात तांकां मोगाचेनो देवाचो आत्मो तांकां कितें करता रुजवात दिता देखूनच आमी तांतूच देवाची भुरगीं म्हणून आमकां रुजवात दिता पळया अशें आमी ताची भुरगीं जाल्यार आमी कितें जाता ओके मुखली वळवास आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय पळया ताच्या दायजाची वारीसदारी आमी जावन आसा मग सगळें दायज कोणाचें बापाचें पयलें आतां मुखार वास तितलेंच न्हय क्रिस्त समेत देवाच्या दायजाचे 6 वारीसदार आमी पळया आमी सगळीं 6 वारीसदारी कोणाची जावन आसा देवाचे दायजाचे 6 वारीसदार आसा जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा जेजू पयले सगळ्यांचो वारीसदार कोण सगळ्यांचो वारीसदार जेजू जावन आसा पळया आमी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 2 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 2 पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला हाका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला पळया कोणाक जेजू मोगाचेनो सगळ्यांचो वारीसदार ताणें नेमला सगळ्यांचो वारीसदार आमचो जेजू जावन आसा हाचेच मरिफात ताणें पयले सगळी सृश्टी रचली पळया ताचेच मरिफात देवान कितें रचली सगळी सृश्टी रचली तो वारीसदार जावन आसा मोगाचेनो देखून बापाक हांवें आनी तुवें घट्ट धरूंक आसा कोणाक धरूंक आसा बाप सगळें कोणा मुखान दिता ताच्या पुता मुखांत आमकां दिता मोगाचेनो पळया हांवें एक व्हिडियो पळयलो पळया एकलो एका हातांत कितें करता एका हातांत एक पेपर धरता तातूंत आनी एका हातांत एक डॉल धरता तो तातूंत एका पेपरान कितें बरोवन आसा गॉड म्हणून बरोवन आसा आनी एका हातांत मुखार हें आसात व्हडलें टेडीबेर काय म्हणटा आमी डॉल बरोवन आसा आनी तो येता कॅमेरा काडून येता आनी चलोवन येतल्यांक तांकां तो दाखयता आनी दाखयता आसतना तुका खंयचें जाय तो 20 म्हणटा खंयचें जाय म्हणटा आसतना तो कितें करता तो अशें धरता ताका कालें म्हण दिसना पेपरान कालें बरयलां म्हण ताका दिसना देखून तो अशें धरता अशें धरून पळयतना तो अशें गुवोवन पळयता अशें आसलें अशें गुवोवन पळयतना तो गॉड आसा आनी हांगा कितें हें दिसता न्ही कित्याक ही वस्तू दोळ्यांक दिसता देखून तो हातूंत कितें बरयलां म्हण पळयता पयलें पूण मागीर हातूंत पळयता पूण तो कितें विंचता तो हें विंचता डॉल विंचता मोगाचेनो व्हडली एक डॉल विंचता आनी तशें मुखार तो वेता आनी मुखार वेता आसतना परतून एकलो एका हातांत लॅपटॉप दवरता आनी एका हातांत तेंस दवरता अशें दवरता गॉड म्हणून दवरता आनी तो येता ताका आपयता तुका खंयचें जाय आनी तूं वीस म्हणटा आनी विंचल्या उपरांत तो फस्ट पळयता गुवोवन पळयतना तो कितें आसा गॉड आसा हांगा ताका कितें दिसता लॅपटॉप दिसता तो कितें करता लॅपटॉपच तो व्हरता आनी कितें तशें मुखार येता आसतना आनी एकलो येता ताकाय करता एका हातांत एक मोबायल दवरता आनी एका हातांत ते पेपर दवरता तो पळयता दोनी फस्ट पळयता आनी तूं कितें आसा आनी तूं कितें मोबायल पळयता आनी तूं पळयता आनी तूं कितें आसा पळयता आनी तूं गॉड आसा परतून तो कितें दिसता मोबायल दिसता आनी तशें मुखार वेता आसतना आनी एकलो येता आनी कितें एका हातांत मोबायल आसा एका हातांत कितें गॉड म्हणून बरयल्लें आसा तो पळयता गुंडोवन पळयतना तूं गॉड आनी तूं पळयतना लॅपटॉप आसा पळया म्हाका आनी येता अशें येता आसतना एक चेडूं एका रानांतल्यान ते येता येवन आसतना व्हडलें बॅग धरता ताच्या हातांत लांकूड आनी पुरो आसता आनी ताच्या लागीं तो येता ताच्या लागीं तो वचून येता आसतना ताका विचारता तुका कितें जाय आनी तूं दोन आसात कितें करता ते पयशे दिता ताच्या आट्टी पयशांची आट्टी दाखयता त्या चेडवाक आनी ताका गॉड हें दाखयता कितें गॉड म्हूण दाखयता तें पळयता आनी तूं कितें आसा म्हण दिसता आनी ताका तक्षणा पळयता म्हाका गॉड जाय म्हूण तें बारीक खुशी पावता ताका पयशांची ताणें गरज ना म्हणटा ताका परसांचे म्हाका गॉड जाय म्हणटा आनी वचून एका मुल्यांत वचून तें बसता मोगाचें आनी बसल्या उपरांत तें ओपन करता तें कवर न्ही जाय की तें कवर ओपन करता तूं पळयता आनी तातूंत कितें बरयलां लॅपटॉप 2 लॅपटॉप बरयलां आनी एक डॉल बरयलां आनी एक मोबायल बरयलां आनी तातूंत मनी म्हूण तातूंत बरयलां तातूंत खंयच्यांत त्या कवरा भितर तातूंत बरयलां दुसरें कांय ना तें बरोवन आसल्या बरें तें फाटल्यान लावन येता सगळ्यां काणगोवन तो येता 2 मोबायल 2 एक फोन आनी एक डॉल आनी काणगोवन येता तें पळोवन भारी खुशी जाता ताका तें कितें डॉल पळोवन ताका भारी खुशी जाता तें सगळें ताका खंय दवरचें म्हूण कळना सगळें सकयल पडटा तें दवरलां तें पुरा सकयल पडून आसा म्हाका सगळें सकयल पडटा पूण ताणें काणी तें विसरलें कितें ताणें देव मोगाचें तें जावंक पुरो हे संवसारी दिश्टीन मोगाचें देव दिता की ना आमकां जाय जाल्लें सलमावरायक जाणवाय कोणें दिल्ली देवान दिल्ली ताणें विसरलें कोणाक सर्वेस्परा जाणवाई धर्वेस्पराची जाणवाई विसरली मोगाचें आतां हांगा दाखलो एक आमकां कळच्या खातीर ह्या चेडवान कितें विसरलें देवाक ताणें विसरलें मोगाचें पळया देवान ताका कितें दिलें सगळें दिलें मोगाचें देखून सगळ्यांचो वारीसदार कोण हांगा
जेजू मोगाच्यानो देखून सगळें तूं आमकां दिता आमी वस्तूंक दट्ट धरून रावल्यार आमकां कांय मेळना मोगाच्यानो देवाक आमी जेजूक आमी घट्ट धरून रावता तर मोगाच्यानो देव सगळ्यो वस्तू आमकांच सोदून येतात मोगाच्यानो त्यो कोणाक सोदून आयलो त्या चेडवाक त्यो सोदून आयलो आमी कोणाकी सोदून वचा जाय म्हण ना जर देवाक आमी घट्ट धरता सगळें आमकां सोदून येता देखूनच मोगाच्यानो सगळ्यांचो वारीसदार तो जावन आसा म्हणटा देवाचे उतार देखून मोगाच्यानो पळया आनी कोणाचेर आमी भावार्थ दवरी जाय म्हणटा पळया देवाचे उतार आमी काडया गलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 26 तें वाचया आमी वचून काडया आमी कोणाची कशी आमी देवाची भुरगीं जाता निजाय की तुमी समेस्त भावार्था मरिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं निजाय की तुमी समेस्त भावार्था मरिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी देवाची भुरगीं जाता मोगाच्यानो देखूनच आमी कोणाचेर भावार्थ दवरूंक आसा देवाचेर भावार्थ जेजूचेर आमी भावार्थ दवरूंक आसा मोगाच्यानो त्या दाळा आमी जैत व्हरता पळया मोगाच्यानो आमी संवसारार कशें जैत व्हरता जुवांचें पयलें पुस्तक अध्याय 5 ओळ 4 तावन 5 आमी काडया 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 4 to 5 तें कितें सांगता पळया देवाची भुरगीं सक्कड कितें करतात काय कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संसाराचे जैत व्हरतात पळया मोगाच्यानो कोणी न्ही देवाची भुरगीं मात्र मोगाच्यानो सक्कड संसाराचेर जैत व्हरतात संसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ संसाराचेर जैत म्हळ्यार कितें आमचो भावार्थ जावन आसा मोगाच्यानो देखूनच पळया देव ताच्या भुरग्यांक कशें राखता देखून पयलें आमकां सांगता आमी कोणाक स्विकार करूंक आसा जेजूक आमी स्विकार करूंक आसा मोगानो जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं ताच्या नांवां आमी विश्वास दवरले वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता मोगाच्यानो जेन्ना आमी त्या भावार्थांत आमी जियेता ह्या संवसारांत जिये जाय जाल्यार मोगाच्यानो भावार्थ गरजेचो जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमी जायते पटी ह्या संवसारांत विघ्नां कश्ट अनवर आमी उडलो आमकां आयकूंक मेळटात मोगाच्यानो जायत्यो खबऱ्यो आमकां आयकूंक मेळटा कित्याक आमचें तें भावार्थ ना जाल्यार त्यो आयकूनच आमचें तें पुकू सुरू जाता पुकू सुरू जाता कालें जाता फाल्यां कालें जाता म्हणून ना आमकां देवाच्या भुरग्यांनी कशें जैत वरी जाय भावार्था वरवीं मोगाच्यानो देवाची भुरगीं संवसाराचेर जैत व्हरतात म्हणटा देवाचें उतार देखूनच देवाचें उतार सांगता भावार्था विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना म्हणटा भावार्थ ना जाल्यार देखूनच आमकां मानवंक जायना भावार्थ गरजेचो कितें जावन आसा भावार्थ गरजेचो मोगाच्यानो पळया आनी कितें आमी देवाची भुरगीं जाता निमाणे ओळ आमी काडया एक माथेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 5 ओळ 9 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 9 समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले तांकां कितें म्हणटले की देवाची भुरगीं म्हणटले देखून देवाच्या भुरग्यांनी मोगाच्यानो समाधान हाडूंक वावरूंक जाय देवाच्या भुरग्यांत समाधान आसूंक जाय पवित्र आत्म्याच्या फळा पैकी समाधान कितलें फळ मोग संतोष समाधान तिसरें फळ न्ही देवाच्या भुरग्यांत हें गरजेचें म्हणटा देवाचें उतार तांकां समाधान हाडूंक वावरतात समाधान आमी वगडोवंक न्ही आसल्यांचें समाधान नाश करूंक आमी वेचे न्ही तांकां समाधान दिवच्या खातीर समाधान हाडूंक कित्याक देवाचो पवित्र आत्मो मात्र मोगाच्यानो हें फळ तें जावन आसा कित्याक जेजू समाधान पवित्र आत्म्याचें फळ देखून हें समाधान हाडूंक आमी वावरूंक जाय देखून मोगाच्यानो आमी हर एकलें देवाक आमी स्विकार करूंक जाय जेजूच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय मोगाच्यानो त्या दाळा मात्र आमी देवाची भुरगीं जावंक पावता सर्गींची आमी भुरगीं जावंक आमी पावता मोगाच्यानो देखून ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना मोगाच्यानो देवाची भुरगीं जावंक आमी प्रयत्न करया देवाचें उतार कितें सांगता त्या उतरा प्रकार आमी जियोंक आमी खुशी करया मोगाच्यानो तस आमकां देवाची भुरगीं जावन जियोंक तस्सो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.